आम्ही असा म्हापशा शकुंतले कडेन हो तो बोर्ड तुमी पळोवंक शकता. तेजेर सारकी डेट मेन्शन केल्ली आसा 12/4/1962. 1962 जे इतले बरे बांदल्ले तेन्नाचे एक सुशोभीत एक ट्युरिस्ट स्पॉट कसो गेल्लो तो म्हापशा मार्केटान लागून तो आतां अशी हालत जाल्ली आसा तेची की गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा मार्केटान आहा. म्हापसा मार्केट शकुंतला ही फेमस आमचे म्हापशाचे जी आमची एंट्री आहा मार्केटान सरपाक. ती एंट्रीन भितर सरलो काय मार्केटान येवपाक शकुंतला दिसता. आयज शकुंतलाची हे दशा जाल्या पळय कितें ती. हांगासर पयलीं वेंडर्स आसलेले आनी इतले वेंडर्स आसलेले, फ्रूट वाले आसले आनी कोण आसलेले आनी ते सत्रुलान सगळी शकुंतला लिपता म्हणजे तांकां काडले वेंडर्स हांगासून आनी हांगा लिप केल्ले तेंच्यांनी कितें सगळे. आनी आतां पळयत जाल्यार सगळें आतां परतें जालां. आतां रस्ते तर सारके ना तितून आयज जे वेंडर्सा इश्यू जालो तांकां आतां ते काडपाचे आहात. हांगा घाण पडलेले आहा, गार्बेज पडलेले आहा आनी कोणी बॉक्सां भितर उडयले आहा. मेंटेनन्स ना कोणाचें म्युन्सिपाल्टीचें. पयलीं जी मडकी आहा तितून उदीक वता तें सुद्दां बंद जाल्लेलें आहा. कांयच मेंटेनन्स ना हाका. ही आतां मडकी दिसता तितून उदीक बी वतालें पयलीं तें सुद्दां आतां बंद जाल्लेलें आहा. लक्ष ना कोणाचेंच. पळय कितें जालां तें हांगासर. पळय परिस्थिती कितें जाल्या ती. भितूर आतां एक क्रिएटी आहात. हें सांबाळून दवरूंक जाय आसलेलें. हे केन्नाचें कोण पयलीं फॉरेनर येताले पयलीं बाजार आमचो पळोवपाक. आतां ते फॉरेनर बी सगळे बंद जाल्यात. फॉरेनरांक कितें गार्बेज दाखयतले आनी हो रोड लोकांक भितर चलोंक मेळटा. रोडूय करूंक ना. पळय हांगा कितें जालां उदीक भरता लोकांक चलोंक मेळना. हे पळय ही गार्बेज आं ही पळय कितें जाल्या परिस्थिती ती म्हापशाची. म्हापशा वयता ते गार्बेज आहा म्हणजे हें तर तुमी साफ दवरूंक जाय आसलेलें. कायच उलोवंक दिना. ओगी ओगी राव म्हणटा. तूं कितें म्हणटा हेजेर. आजूच आमी आतां म्युन्सिपाल्टीन वचून पळोवन आयिल्ले आशिल्ले की तेणी तांकां सांगलां की आतां वेंडर्सांक काडटा म्हणून हांगच्यान. तो म्हणटा की हांगा शकुंतला बुरशें गेला म्हणून. म्हाका एक सांगा तें बुरशें करपाक जबाबदार खरो कोण आशिल्लो. कारण पयलींच्यानूच म्युन्सिपाल्टीन ह्या जागे कडेन लक्षच दिवंक ना. आतां तुमी पळोवंक शकता हो हांगा एक वयर CCTV लायला. पूण कितलीं वर्सां जावन देव जाणा तो चलो काय ना. ताका कनेक्शनां कांय ना. आनी म्हापशेची जी सेक्युरिटी आसा ती म्युन्सिपाल्टीन खंय तरी हेचेर उडयल्ली आसा. हांगा आतां फाल्यां कितेंय समज एक घटना जाली, कितें वायट सायड घडलें हांगा तर ते पळोवपाक लागून असले हांगा काही सेक्युरिटी मेजर्स नाच. आनी हे समज आशिल्ले जाल्यार आमकां कळपाचें तरी की भितर कचरो बिचरो कोण उडयता तो. तेकाय लागून तेणी कितें दवरलें ना. आनी हांव आतां पळोवंक सोदता की जे आतां वेंडर्सांक काडटा म्हणून सांगलां म्युन्सिपाल्टीन ते काडून जातकीर तरी म्युन्सिपाल्टी ह्या जाग्याक परत आशिल्लो तसोच साफ करतली का. आनी हे जे आमचे पयलीं उदक बी व्हांवतालें शकुंतलांतलें एक बरो ट्युरिस्ट स्पॉट कसो केल्लो तो खूब जाणां पळोवंक येताले तशें परत म्युन्सिपाल्टी करूंक सोदता या ना तें पळोवंक जाय. आनी समज तेंच्या मनान खऱ्यांनी आसा की वेंडर्सांक काडून हांगा ह्या आख्खो एरिया पयलीं सारको सुशोभीत करतले म्हणून तर ते खरें पळोवंक जाय की ते करूंक सोदतले या नाका म्हणून. भितर तुमी पळोवंक शकता कितलो कचरो भरल्लो आसा. हांगा सगळे क्रिएटिविटी मारलेल्यो आसा. पण म्हापशान अशी सेक्युरिटी मेजर खंयच ना की CCTV बी लायिल्ले आसतले की आमकां कळटलें की हे सगळो कचरो कोण करता तो. कारण तुमी आतां वेंडर्सांक बी विचारले ते वेंडर्स म्हणटली ना आमी कांय करूंक ना म्हणून. आनी कोणाकय विचारलो कोण म्हणपाचो ना की तेणी हो कचरो केल्लो आसा म्हणून. सो मागता म्युन्सिपाल्टी कडेन की आतां तुमी समज एक डिसिजन घेतलोच आसा की हांगा हो नो एंटर झोन करतले म्हणून नो एंटर झोन करा कांय प्रॉब्लेम ना.
पण त्याच्या बरोबरूच ह्या एरियाचे सुशोभीकरण करा, कारण म्हापशान असो एकूय एरिया ना टुरिस्टांक दाखोवपा सारको. आणि ह्याच गजालेक लागून आता टुरिस्ट भायले फॉरेनर कोण जे येताले पयलीं आनी जेंका लागून म्हापशेकारांक गिरायक जातालो, बिझनस जातालो, तो बिझनस खूब डावन पडत चल्ला. एक दुकान म्हाजे स्वताचे असल्या कारणान आमकां कळटा की आतां बिझनस खूब डावन जायत चल्ला. आनी त्या सगळ्याक लागून हीच गजाल कारणीभूत आसा की हांगा पयलीं सारकें आतां कांय नाच. सगळे मॅस जाल्लो आसा, बुरशेपणां जाल्ले आसा. तुम्ही पळोवंक शकता कितलेशेच जाग्यार रस्त्यार खड्डे पडलात, आख्खे मार्केटान खड्डे पडल्ले आसा, उदक तितून साचता, बुरशे जाल्ले आसा. सो हांव मागता म्युन्सिपालिटी कडेन तुमी आतां जो डिसिजन घेतलोच आसा नो एंटर झोन करता तो करा, पण तो करूंक कित्याक लागून करूंक सोदता की हे सगळे क्लीन बीन करतले म्हणून. ते क्लिनूय करात, परत म्हापशा आशिल्ले तशें करा. म्हाका दिसता पुर्तुगेज काळार म्हापशा बरें दिसतालें आतांचे परस. सो तशें तरी करा. हे शकुंतला तरी मातशें तें उदक व्हांवूंक दी, म्हापशाची बरी उदरगत जावची. हे आमचे म्हापशेकार असल्या कारणान इतलेच मागणें आसा म्युन्सिपालिटी कडेन आनी मागता तेणी तें करचें. देव बरें करूं. कितें जालां हांगा पळय कचरो उडोवन दवरला लास्ट 15 days. हांगा कोण केअर कोणाक पडलें ना, किडे पडला ते कशे बसतले. आनी खावपाची वस्त आसा हांगा सगळी भाजी आसता, पणस आसता, तांकां आनी रोखडे किडे पडटा इफ यू डोंट क्लीन ऑन टायम. आनी सारकें कुसला सारकें थिंगा, इतले वासय घेवंक जायना. लोक कशे येतले बाजारान, मातशें तरी केअर घेवंक जाय न्हू. कांय ना, कोणाक पडलें ना. हो डस्टबीन धरा, एक ड्राय एक वेट धरात, लोक हाडून घालतले बाबडे न्हू थिंगा. आनी कांय ना, तशें कांय ना, कोणाक पडलेंच ना. येतात वयतात. भितर घाण आतां पळय मरे, हे स्टेट पळय रे, हेजी कितें आहा तें पळय मरे, कितें तरी क्लीन आहा. एक तरी सुवातेर तुका दाखय क्लीन आहा तें हांगासर पळय. लोकांनी हाडून तें हें उडयलां आनी कितें सगळें कांयच ना.